गुड इवनिंग आवर यूट्यूब फॅमिली. वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. सोनता तुम सगळे बरे आहे म्हण आणि आम्ही बरे आहे. आणि याची गलू गुड इवनिंग फ्रॉम गलू. गलू कोण मिस करता आणि काल कोण कमेंट मारलो कालच्या ब्लॉगाचे वेज गलू का म्हण. येस गलू से हाय. सो आम्ही आता उठून चा पिले आणि ताका आज पालक पनीर खावपाक जाय. सो हांव मार्केटान वयता आनी पनीर आनी सगळें घेवन येता पालक बी आनी मागीर गलू घेवन भायर वयता तशें आनी मागीर तें करपा मागीर पालक पनीर. सो मेळटा हांव तुमकां मागीर. सी यू ऑल सून. गलू से हाय. पीपल आर मिसिंग यू. Hi. इथे आता मार्केटासान पालक हाडून ते हांव आतां कूक करता आनी वॉश केलें तें बरी. पालक इज व्हेरी हेल्दी पूण बरी करून वॉश करपा जाय. 2-3 पावटी तितून बरी 3 पावटी आतां हांवें वॉश केल्या सारकी. ताका मात जायती आसत न्हू आनी ती हांव रफली कट करून पयलीं ब्लांच करतलो आनी मागीर ती कूक करतलो. सो रफली कट करता जे रफली चॉप केला हांवें आनी उदकूय तें ब्लांच करपा हांवें गरम करपा दवरलो आनी तें आतां तितून घालता. मातशें सिम करपा ती फुली बॉयल करप न्हू. पालक चड कूक करपाक गरज ना. तें उदक गरम करपा दवरलें आनी ते पालक अशें रफली कट करून ब्लांच घेवन घालता. सो पालक बॉयल जाता म्हळ्यार हांवें हेचो ऑनियन चॉप केला तेजो मसाला करपाक आनी 3 मिनिट्स जाल ते पालक हें जाता ब्लांच जाता म्हळ्यार थंय दाखयता. थंय जालें पुरो ती चडूय ब्लांच केल्यार तेजो कलर चेंज जाता आनी तेजो न्युट्रिटिव्ह वॅल्यू वयता. सो गॅस बंद करता. इट्स रेडी. सो तेजो मसाला करपा हेचो पॅन दवरला हांवें आनी ताका हांव घी एड करता. अमूल घी. आनी ऑनियन रेडी जाता म्हळ्यार हें पालक स्पिनाच ब्लांच करून हें करता हांव. ब्लांच केलो ती पेस्ट करता आनी तितून हें ग्रीन चिली जिंजर 2 ग्रीन चिली थोडोसो जिंजर आनी गार्लीक बारबोर पेस्ट करता तेजो आनी तो मागीर मसाला एड करून कूक करपाचो. हाचो एक पेस्ट रेडी जालो म्हगेलो पालकाचो. तो आतां मसाला एड करता. याचा कलर चेंज झाला ऑनियनाचा गोल्डन ब्राउन. सो इट्स टाइम टू ॲड मसाला. लिटल टर्मरिक, चिली पावडर, गरम मसाला आणि आमगेलो कोरिएंडर. दॅट्स इट. सो ते केलं. एक 2 मिनट मसाला कुक केला म्हणजे मागीर ताका पालक ॲड करता.
याचा मसाला खूप जाता म्हणून हांवें पनीर कट केला. अमूल तो पनीर अमुलाचो ब्लॉक आला तो हांवें कट केला थिंगा क्यूब्स. आनी ते सायडीन मसाला रेडी जालो म्हळ्यार ते हांव हें करता तितून पालक एड करता. सो मसाला खूब जायन आतां पालक एड करता. फ्लेम मातशें लो दवरपा जाय जाल्यार वयर उसळटा सगळें. That's it. आनी हेचे म्हगेलो आतां पालक मसाला मातशें खूब जाता, चड खूब करपाक गरज ना. ऑलरेडी ब्लांच केलो ती आमी. आनी सायड बाय सायड वचोय हांव हिंगा पनीर क्यूब्स ड्राय रोस्ट विदाउट ऑयल पयलीं घालपाक गरज ना ताका. मातशें रोस्ट करून तेतून एड करता. पनीर आमकां बरो गोल्डन ब्रावन कलर येयला आनी हो मसाला म्हणजे रेडी जालो दिसता म्हाका. सो ग्रीनिश आहा ती काळो जावपा जायना, ग्रीन उरपा जाय. आनी ताका हांवें सॉल्ट एड केलें एज पर टेस्ट आनी ताका हांव पनीर एड केलें. 2 मिनट उरल्या पुरो कूक करून पालक पनीर रेडी. तुम कमेंट कराय तुम कितको पालक पनीर करताय ती आनी कितू जाणां पालक लायक ती. इट्स व्हेरी हेल्दी. कमेंट कराय आनी सांगाय आमकां. दॅट्स इट. आनी 1 मिनट बेश्टें धांपून दवरता 1 मिनट आनी पालक पनीर रेडी. चोया केस लागता ताका लायक जाता जाल्यार. सो लास्टली ताका हांवें इल्लोसो बटर उडयला क्रिमी अशें टेस्ट येवपाक एंड दॅट्स इट. अमूल बटर हेचें जाल मगे रेडी पालक पनीर. गुड इवनिंग एवरीवन. गुड इवनिंग. आणि आतां मुगेले डिनर को रेडी जालें. पालक पनीर आनी चपाती बी केलाय आनी न्हांवन बी आमी रेडी जालें आनी दॅट्स इट. आमी आतां मागीर डिनर करतलीं आनी न्हेतो मागीर. आनी बर्थडे शाउट आवट आहलो आमकां रिक्वेस्ट बर्थडे सॉंग म्हणपाक. जोझफ फर्नांडीस फ्रॉम चांदोर. जोझफ एका आनी इंट्रोडक्शन नाका. जोझफ तो सॉरी चांदोरची केन्ना हे बँड तेगेले रोसा बँड आख्खे गोंयभर आनी गोंय भायर पासून ती हें कोताय वाजयताय आनी लोकां बरी उमेद हाडटाय. लोकांक काजरां सारकी उर्बा हाडटाय ती स्पेशली रोसाक. आनी आमगे काजरां लेगून मुगे माटवो दीस आमी तांकां इनवायट केलोली आनी तेणें इतली बरें वाजयलोलें आनी सगळे लोकांक लायक जाल्लें. केगे आनी इंट्रोडक्शन तुमकां नाका. जोझफ एंड वियाना आमगे गांवची भयण. आमगे हिंगा लागीं तेगे घर चांदोर काजर जालो आनी थंय आतां बँड चलयता दोगांय. सो इंट्रोडक्शन नाका. सारकी पॉप्युलर ती. इवन हॉटेल्सांनी तांकां इनवायट कोताय परफॉर्म कोताय ती. आनी उमेदीन सारकी तेंगे बँड चलता. वी आर थँकफूल तुम आमगे काजरा आयलो म्हणून आनीक पाटान तुमकां थँक्यू म्हणटाय. हय आनी तुमकां आनी कोणाक इन फ्युचर काजरां जाल्यार तुमी तांकां आपोवपा जाता. बूक आसताय ती बिजी ऑलमोस्ट. सो बेगीन बूक कोराय तांकां हें जाल्यार. आनी विश यू वेरी हॅपी बर्थडे. म्हाका दिसता आय एम नॉट शुअर पूण जोजो म्हणटाय दिसता म्हाका ताका. सो फेसबुकाचेर मातशें चोयलो तेगे. या सो वेरी हॅपी बर्थडे आनी गॉड ब्लेस यू. आनी तुमगे वावराचेर देवान आशिर्वाद घालूं. आनी सेकेंड बर्थडे इज रायलन बाबा रायलन फ्रॉम आग्रामोळ. आनी ताका विश कोरल्या आनी तेगे कजनान जिजसली ब्रिटो. वेरी हॅपी बर्थडे टू यू बाबा रायलन. गॉड ब्लेस यू. Happy birthday, both of you. May God bless you with lots of love, happiness, and good health, and enjoy your day. Yeah. And that's it for today. आनी थँक यू तुमकां सगळ्यांक आमगे ब्लॉग चोयताय म्हण. आनी अशें आमी मोग दाखोवया आनी सगळें आमी बरें मोगान रावची. दॅट्स इट. आमकां शेअर कोराय, लायक कोराय, And subscribe to our सबस्क्रायब channel. कोराय. Till then, good night and मोग God bless आसा. you. आनी तुमकां आतां सॉंग म्हणटा. Yeah, birthday song. या बाय बाय.
सोगल्या जिवितां वर्सांतल्या